आणि एक दाखय तुमका हांव इन्फेक्टेड पर्सन दाखयता आणि एक हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो लास्ट व्लॉगान पयला आसतलो तुम्ही. लास्ट व्लॉग हांवें एंड केल्लो, मागीर सांगलें तुमकां बरें जाता तेन्ना व्लॉग स्टार्ट करतलें म्हणून. पूण आतां जाले पावणे लास्ट व्लॉगान पयला आसतलो तुम्ही. हांवें कितें तरी 10:30 कितें तरी व्लॉग एंड केल्लो आनी वोत कंटिन्यू केला. आतां कपडे चेंज केले, 11:15 जाले. हांवेंच्याचो स्कुलान हाडपाचो टायम जालो आनी कोण ना घरा कडेन. सो फटाफट हांवें शीत केलें आनी दाळ कुकरार लायलें. आतां दाळ येवन मागीर हांवें शितकीर मागीर फोडणी मारतलें आनी करतलें दाळ, मागीर जाली. सो आतां वयता हाडपाक आनी वत इतलें कडकडीत आसा न्हू. बरें थंड आयसाच्या उदकान तोंड धुयलां हांवें, बरें फ्रेश जालें मातशें. आनी लागता दोळे सामके भितर कितें तरी तोपलेल्या भशेन दिसता. कशें जायना म्हणजे दोळ्यांनी अशें परपर अशें घुंवडोवपाक जायना दोळे, कितें तरी लागलेल्या भशेन दिसता. आतां हाडचेंच पडटलें आनी ऑप्शन ना, कोण ना घरा कडेन हाडपाक तेका. सो आतां वयता आनी मातशें रावन 15 मिनटां उरल्या. सो अयांश जेन्ना येतलो न्हू तेन्ना पळया तो कितें सद्दां तेंच करता आनी ते तांती करून करून म्हाका म्हाजे दोळे जे आसा चड हें जाले. नाल्यार हांव ह्या दिसांनी कांयच करिना, बेश्टी कितें आसा तें जेवता. रातचें जाल्यार हांवें काल आनी शितान उदक घातलां, मीठ घातलें आनी पेज कशी केला आनी जेवलां. आनी तेकाय तेंच बरयलें अयांशाकूय बीन. राती बीन सांगता ऑमलेट करून दी, ऑमलेट करून दी. हांवें म्हणलें हांव करिना, म्हाजे दोळे म्हणलें पयलींच हें जालें. सो मुद्दम तुमकां दाखयता येतगीर येतनाच तेजे पयलीं हें कितें आसता तें विचारता तो. मुद्दम तुमीच पळया आतां. आनी ह्या दिसांनी नुस्तें बिस्तें कांयच खावना, फक्त कितें करता पळय तेंच इल्लें जेवता आनी रावता. आनी अशें दोळे म्हाजे खरें सांगता, खरेंच कोणाकूच हें आय इन्फेक्शन जावप ना. खरें मागता दुश्मनाक सुद्दां जावपाक नाका म्हणून, इतले त्रास जाता आय इन्फेक्शनाचे. सो गायज टायम जालो हेंच्याचो, बारांक फक्त 4 मिनटां कितें उरल्या. आतां वयता हाडपाक हेंच्याक. जर काड पेपर कसो बरयलो, पेपर कसो बरयते बरयलो मरे सारको. पेपर दिला पळोवया कसो बरयलो तो. कांयच दिश्टी पडना म्हाका, आनी दोळ्यांतल्यान एक वाटेन दुखो व्हांवता. आनी अयन सांगता म्हाका ओवरटेक कर गाडया. हांवें म्हणलें म्हाका दिश्टी पडना आनी ओवरटेक कितें करूं. स्लो येयलो घेवन वत आनी हांगसरल्या वयतनाच दोळ्यान दुखो स्टार्ट जाली. पळया लेस सुद्दां व्हरना येयलाय. आनी उलपले दोळे सामके. बॅग हाड रे पळोवया कितले दिवे लायल्या ते. दाखयता खंय गेल तूं. हो कोण नवो येयला, आनी एक भुरगो येयला. वयर येयला न्हू आनी एकटो कोण भुरगो. रेयांश काय कोण, केयांश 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 अयांश रेयांश आनी भुरगो येयलो नवो. आतां आनी सुटी पडपा टायमार खंयचो भुरगो येयलो तर. आनी ते पळया तोंडाक कितें केलें ते पळय, ते मस्ती खंय कितें दिलें. दाखय दाखय पेपर दाखय पळया कितें केलें ते. केयांश तो केयांश गेलो नवो. दी पळया पेपर पिंशी पळय पळय. कमी मार्क्स पडले अयांश पेपरा. हेंच्या कमी मार्क्स पडले. कमी म्हणलें आसा एवरेज. कित्याक हांव ताका चड घेवनूच बसना आनी टिचरीन पोर्शनूय दिवनाशिल्लें कितें येतलें कितें ना तें. आनी आसूं म्हटलें कितें जाता तें जावं. म्हाजेच हांगा म्हाका दोळे म्हाजे सारके ना पयलीं. तें म्हणलें तेंगे ल्हान भुरग्यांचे आनी कितें घेवन बसपाचें. तुका एकूच केळें दिल्लें हांवें टिफिनान. आनी खंयचें दिलें तो तुवें त्या भुरग्याक केळें. जेवता मरे आतां न्हू, जेवता मरे. कितें खाता. अंडा. तुका मम्मा जाय काय अंडा जाय. मम्मा जाय अंडा जाय. मम्मा दोळे पळय मरे मम्माला कितें जालें तें. तूं कर आनी खा तर. तूं कर. हांव करना, म्हाजे दोळे कितें जाता उलपता. पयलें काय हेजे फक्त तेका मम्मा नाका. तेका मम्मा इम्पॉर्टंट ना. तेका तेका अंडा इम्पॉर्टंट ना. मम्मा जाय. मम्माचें तोंड पळय कितें जालें तें. तुका मम्मा ना, मम्मा नाका तुका. कळटा तुगेलें यो.
बरो हुशार आस तू गोल गोल घुवणे आवडटा अरे एक दीस खायन जाल्यार काय जायना अरे एक दीस खाव नाका रे दाळ करपा उरली मागे फोडणी मारू ना दाळी फोडणी मारता पयली ते मागीर कर तातये तू घालतो मरे हांव घालचें ना सो फायनली हांवें हांगा दाळीक फोडणी मारली आनी बरी कोथमीर घातली आनी बरो घमघमीत वास सुटला तो दाळीक हेंच्यान पळय हांगा तांतये हांगा हें करून दवरला घालपाक मम्मा बरी ना म्हण सांगलें आयकन तो तेका तांतये इम्पॉर्टंट फक्त ऑमलेट सद्दां चालू ऑमलेट ना जाल्यार बॉयल केल्ले आनी रातचे सुद्दां बॉयल मारता रातचें जाय म्हणून सो रातचे एक फावटी इंद्याक खाव 2-2 फावटी दिसाक चड तांतये बरी न्हू आतां गरमे दीस चालू जाले न्हू तूं मरे सांगलें आयकना आनी काल तुवें अभ्यास मात्तूय करूं ना फाल्यां कसलो पेपर इंग्लीश पळयता कितें म्हाका The next day. कसलो पेपर आयज इंग्लीश ABCD म्हण मागीर कितें YJKLLOP what is your father name हाँ अरे फादर नेम रे फादर नेम अरे तुझे नाव न्हू रे व्हॉट इज युअर नेम सांगून तुका व्हॉट इज युअर फादर नेम म्हणल्यार डाडाचें नाव सांगप कितें आनी व्हॉट इज युअर मदर नेम के सो गायज दोळे म्हाजे कमी जावपाचें नांव घेयना आजुनी आनी आतां वयता हांव हेंच्या पावपा स्कुलान गॉगल लावन वयचें पडटा म्हाका तरी दिश्टी पडना One eternity later. गायज गुड मॉर्निंग खूप दिसांनी व्हिडिओ स्टार्ट केल्ली दिसता हांवें म्हणल्यार एक दीस काय 2 दीस कितें तरी गॅप सांडलो बिकॉज ऑफ दीस पळया दोळे पळया अजून सारके जावना दोळे आनी हांव हेंच्या पावपाक वयता तो हेंच्या पेपर सोंपले कालच्यान आयज बेस्ट आसतो कसलो ड्रॉइंग बीन आसतलो हो पळया हेंच हाय म्हण लचकूर आनी एक दाखय तुमकां हांव इन्फेक्टेड पर्सन दाखयता आनी एक हे पळया गायज आनी एक इन्फेक्टेड पर्सन हांगा सो सद्या आमी जाले हांगा इन्फेक्टेड 2 जाणां आनी घरान आनी 2 जाणां जालीं सद्या आनी एक जाला सो पावलें हांव घरा हांवें पायलो स्कुलान आनी नेबर येयली म्हाजे वांगडा हें घेवपा भाजये दुकानार आतां फोंडा बीन वचपा मेळना न्हू आनी बसीर बीन प्रॉब्लम तेका लागून थंय एक भाजयेचो गाडो आसा थंय हांवें स्कुलाच्या सकयलूच सो तिका थंय पायलें आनी हांव हांवें पावपाक गेलें आनी येतना मागीर प्रलक्षी मेळ्ळें म्हाका प्रलक्षी भाभी कशें आसा विचारतालें सो म्हाका सारकें दिश्टी पडना म्हणून सांगलें काय एक्चुली दिश्टी पडना म्हाका दोळे सामके बिरबिल्ल्या भशेन जाता आनी मागीर गाड्यार गेलें आनी येतना न्हू तिका घेवन येतालें तेन्ना परत म्हाका येतना म्हाका अयांशाच्या स्कुलांतलो एक भुरगो आसा क्लासींतलो तेजी मम्मा हॉर्न मारताली दिसता आनी म्हाका दिश्टी पडना सारकें कोण ती हॉर्न मारता ती मागीर म्हाज्या फाटल्यान बसलेली न्हू नेबर ती म्हणपा तुका कोणूय हॉर्न मारता मागीर म्हाका अशें बेश्टें म्हटल्यार कोण तें कळना मागीर म्हाका याद जाली ती गेल्ली म्हणून पावपाक सो तीच आसतली चड करून दिश्टी पडना सारकें म्हाका अशें बिरबिल्ल्या भशेन दिसता ऑब्जेक्ट दिसता पूण क्लियरिटी ना सारकी तशेंच पायता आनी हाडटा आतां म्हाका चुरचुरोन लागल्या भूक आनी म्हाका न्हू कितें तरी खाय दिसता पाव घेतलेले हांवें सकाळीं सो अंडा भुर्जी करतलें हांव आतां मुद्दम करतलें आतां अंडा भुर्जी हरशीं हांवें ऑमलेट कर सांग न्हू आयज अंडा भुर्जी करून खातलें हांव दोळे गेले तेल लायत पळयात दोळे कशे सुजल्या ते तरी मातशें कमी आसा कालच्यान काल दीसभर अशें काटे तोपताले न्हू आतां मातशें सुजल्याक सूज आसा सूज कमी जावना अजून सो प्रलक्षी बावडे म्हाका मेसेज करपा आशिल्लो भाभी जाली बरी गा सारकी गा म्हणून सो ते व्हिडिओ जे आसा पयली कालचो व्हिडिओ जो आसा तो खूब पयलींचो आसतलो तो 2-4-5 दीस पयलींचो सो इतले 3-4 दीस त्रास काडले हांवें कशें कशें आनी आयज खंय तरी मातशें दिश्टी पडटा म्हणूं शकना बिरबिल्ल्या भशेन दिसता म्हाका सारकें दिश्टी पडना
सामके दोळे आनी एक वाटी मावशी सद्दां न चुकता चालू फोन करून विचारता म्हाका कशें जालें सारकें कमी आसा गो हांव म्हणटा अजून कमी जावना सो आयज फाल्यां म्हटलें मातशें रिकवर जातलेशें दिसता पळोवया आतां आयज उदक दवरला मातशें थंड उदक मातशें शेक मारता मागीर आतां सद्या म्हाका पाव खाता आनी भुर्जी करता आतां सो गायज ब्रेकफास्ट जालो मातशी 5 मिनटां आड पडलेलीं जालीं आतां 5:45 जालीं रोखडी तयांशाच हाडपाचो टायम जालो आनी आयज आसा फ्रायडे सो फाल्यां 2 दीस सुटी तेका आतां येयलें म्हणटकीर हेंच्याचो बोवाळ आसतलो अंडा कर मम्मा अंडा करून दी करून आतां हांव कांय करचें ना म्हाका बेजार येता कितें आसा तें खा सांगतलें तेका हांव आतां आनी मागीर रातचें पळोवया राती बीन मागीर तेणें मिस्टरान ऑमलेट करून दिली तेका हांवें म्हणलें म्हाजे कडेन जायना तुमी कितें करता तें करा म्हणलें आनी आतां परत येतनाच लागतलो वाटेरूच गाडयेर चालूच ही गाडी स्टार्ट मारता आसा गाडयेर उबो रावलो म्हणटा मम्मा अंडा ताती कर आं अंडा आपूण हें करून दिता म्हणटा सगळें घालता आनी मिक्स करून दिता ना मिक्स तूं कर म्हणटा आपूण तव्यार घालता म्हणटा आयकना कसोच सो आयज रातचें पळोवया मागीर तेका कितें करून दितलो मागीर तो मिस्टर हांव जाल्यार आतां कांय करपा भानगडी पडपाना मागीर दोळे पयलीं सारके जावनी म्हणटा